नमस्कार, येवकार तुमकां या इमर्जन्सी हब एनकावंटरान. इमर्जन्सी हाज्या खातीर म्हणटा की 1.5-2 वरां पयलीं आमी चिंतून आशिल्लें की आतां आमी काशिनाथ शेटये हांकां घेवन बसतले आनी हब एनकावंटर करतले. विशय असो जालो की काशिनाथ शेटये इन्स्पेक्शना खातीर गेल्ले, एका जाग्यार गेल्ले, तांचेर एटॅक जालो आनी ताच्या उपरांत जो बोळ जालो तो एक्झॅक्टली कित्याक एटॅक जालो, तें कितें जालें हें सगळें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी रिक्वेस्ट केली आनी व्हेरी शॉर्ट इंटरव्यू खातीर आनी शॉर्ट नोटिसान ते आयिल्ले आसा काशिनाथ शेटये, देव बरें करूं. सगळे जाणा काशिनाथ शेटये इज अ सोशल एक्टिविस्ट. आज जालें कितें एक्झॅक्टली तें कोणी 4 मेक हायकोर्टान एक ऑर्डर मारली. तो एकटो मनीस सॉल्ट पॅन भरतालो थंय. ते मोझंबीक दी पिकॅन म्हणून तातूंत 58. सो आय स्टूड अप अँड टोल्ड द हायकोर्ट दॅट अशें भरता. सो हायकोर्टान मॅटर 2:30 दवरली आनी ताजी बायल आनी ती थंय सगळें भरताली आनी ते भाड्याक दिला तांणी जनरेटरांक बीन आनी असले करताले. मॅनग्रोव्स बीन कट केल्या. सो आय गेव द डिटेल्स आनी हांवें तांकां सांगलें अशें जालें. सो आज ती ऑर्डर भायर जायली. सो म्हाका थंय दाखय म्हणपा लागलो खंय ती प्लेस. सो हांव ते म्हजे फ्रेंडाक डॉमिनीक पेरेरा म्हणटा ताका घेवन आनी एकटो आशिल्लो तो प्रेसवालो. ही इज नॉट रेडी टू कम बिकॉज तो भियाला सारको. तो सामको भिवून आसा. सो थंय गेलो जाल्यार ताणें म्हज्या कॉलराक धरलो आनी फातर घेवन पयलो चॉपर घेवन आयलो. तो चॉपर उडयलो थंय. मागीर हांवच भायर आयलो रस्त्यार. हांव रस्त्यार आशिल्लो न्ही. मागीर रस्त्यार म्हाका फातर घेतलो आनी असो मुठींनी फातरान मारपा लागलो कॉलराक. सो द मॅटर वॉज दे इन द हायकोर्ट. ताणें कंटेम केला. हायकोर्टान ताका सांगला टास्क फोर्साक ते जागो चॅक कर आनी ते सगळें फिलींग कितें आनी ताणें पे करूंक जाय आनी कंटेम. वेन द मॅटर वॉज गोईंग इन हायकोर्ट ही वॉज फिलींग आनी टुडे ऑल्सो इट वॉज फिलींग. सो म्हाका सांगला म्हणून हांव ते दाखोवपाक गेल्लो. तितल्यान तो म्हाका अटॅक करपाक एक्चुअली अटॅक अशें मुठी ताणें फाटल्यान म्हज्या मारल्या आनी हे पळय तुका कितें केलां तें फाटल्यान मार. पण शर्ट बी सेम आसा दिसता म्हाका. डायरेक्ट हांगा आयला. ओके, हय. हे म्हाका सगळे तांबडे करून ताणें हांगा मुठी मारल्या म्हजी. मेडिकलाक आसा ते. ओके, सो आतां मेडिकलाक येतलो. सो बिफोर दॅट यू हॅव कम. थँक्यू व्हेरी मच. कारण खुबश्या जाणां कडल्यान फोन येवपाक लागले की एक्झॅक्टली जालें कितें. आनी ते हायकोर्टान मॅटर आसतना जर हे आमकां अटॅक करपाक लागले जाल्यार कितें उरलां आतां. रस्त्यार आनी हायवे कितले जाण 150 लोकांनी पळयला हे. आनी तो ताका सांगता मदीं आयलो डॉमिनीक म्हाका सेव करता. म्हणटा तुजो आपूण हेजो भाव एक मर्डर करून नाच जाला हायकोर्टान. तो म्हणटा आपूण तसो नाच जातलो खंय. मर्डर करून ना जाला कन्विक्ट जावन हायकोर्टान. हे अशें चलता म्हणून ते चल्लां सगळें. आनी तो रुदोल्फाचो म्हणटा रुदोल्फान आपल्यान रुदोल्फाक सांगून आयला तूं मदीं पडटा. रुदोल्फान तुका बूथ शिकय सांगल्या. हे कितें म्हणजे रुदोल्फ फेर्नांडीस आमदार रुदोल्फान म्हणलेलें म्हाका की त्या हितून हांवें ते एक रस्तो काडपाक गेल्लो तेन्ना हांव कित्याक इंटरफियर जाता. पूण आय टोल्ड हिम दॅट इट इज एनवायरमेंटल. ते सारके चारूय आमकां रायबंद्रा आनी मेर्शे मदीं पडटा. ते दॅट PIL इज गोईंग ऑन 2018 वता. एक्झॅक्टली खंय भरपाचें. हे आतां तुमी वयर वता पळय अटल सेतू कडेन वयर वता मडगांवच्यान येतकूच थंय ह्या सायडीक सगळें भरला ताणें. आनी ताणें सारके सगळे डे टू डे 10 ट्रक तो माती घालता थंय आनी मॅनग्रोव्स कट करता. ते सॉल्ट पॅन वी हॅव गिवन ऑल प्रूफ टू हायकोर्ट अँड हायकोर्ट हॅज इश्यूड स्ट्रॉंग ऑर्डर ऑन 4th आनी इट वॉज अपलोडेड टुडे. आनी हे चालू आसतना तो भरता आनी तो मारपाक येता. हेजो पळय आनी म्हाका मारपाक येता तो आतां. आनी अशें हे करता. कोयतो घेवन आयलो. कोयतो घेवन आयलो पयलो. तो उडयलो आनी म्हाका फातर घेवन मारता म्हणपालो. पूण फातर मारूंक ना ताणें. असो फातरान मागीर तो म्हाका भिवयला ताणें मारून कळ्ळें तुमकां अशें फाटल्यान हांगा. म्हणजे तूं आनी हांगा येवं नाका न्ही. हांव असल्यांक भिवपाचें आनी हांव सांगतालो इफ आय हॅड टू यूज माय वेपन टुडे ही वूड हॅव नॉट बीन देर. पण हांव नेक्स्ट टायम आय वील नॉट बी अफ्रेड टू यूज द वेपन. हांव तुमकां पयलीं यू हॅव्हिंग लायसन्स. आय एम हॅव्हिंग लायसन्स 2 वेपन्स. हांव यूज करपाक भिवचो ना. तो पळो थंयच्यान. पण नेक्स्ट टायम इफ ही कम्स आय वील नॉट बी. आनी आतां BNSसान क्लियर आसा दॅट यू कॅन यूज द वेपन. अशें जर ते आमकां मारपाक लागले यू हॅव नो अदर यू हॅव टू शूट देम. सेल्फ डिफेन्स. तो सांगता मर्डर आमचो करतलो म्हणून. कितें करप आमी आतां सेल्फ डिफेन्सान करचेंच पडटलें नाल्यार जावचें ना हे. सो ही आतां केस चालू आसतना इतले दीस तो कॉन्ट्रॅक्टर नाशिल्लो. आज ऑर्डर आज अपलोड केल्या कोर्टान ऑर्डर आनी त्या दीस 4 तारखेक ऑर्डर पावता तरी तो माती भरून थंय हे चालू आशिल्ले. अजुनूय चालू आसा थंय सगळे मॅनग्रोव्स बीन. आमी जर हे सगळे आनी हांवें करूं नये. टास्क फोर्स आसा. टास्क फोर्स इज डुईंग दीस थिंग. हांवें तांकां फक्त दाखोवन दिलें आनी हायकोर्ट हॅज सेड इट इन द ऑर्डर फूल. हांव तुमकां ऑर्डर धाडटा. ऑर्डर सेज वॉट इज ऑर्डर सेज दॅट आय पेटिशनर. हांव सकाळी गेलो आनी तांकां फोटो दाखयले आनी योगेश तिगाडे आनी ती कोण शैला मेस्ता काय कोण तरी एकटी बायल ताजी ती आसा. हांव तुमकां नांव सांगता तेजें. बोथ वेर पार्टीज. ती मिसेस शैला बाला मेस्ता
ती एक आसा. आनी हो योगेश विश्वनाथ तिगाडे हे जर असले जर आमकां अटॅक करपाक आनी कम्युनिदाद जागे आनी कितें आपल्या नांवार ताणें लास्ट इयर करून घेतला कसो म्हणून म्हाका खबर ना. जागो कोणाचो तो दीस हे सगळे पळय सॉल्ट पॅन आहा ते गव्हर्नमेंट हे सगळे एज पर हे इट वॉटर बॉडी शूड बी गव्हर्नमेंट. हो आतां कशें आपल्या नांवार करून आतां ते भरता म्हाका कळना. सो वी हॅड टोल्ड. सो नो वन हॅज ऑब्जेक्टेड हे भरता आसतना नो वन केन्नाच इज कोणेच ऑब्जेक्टेड ना. हाडून. आता सुद्धा कोण ऑब्जेक्ट करना. आमी वचून ते घालून आमी 7-8 जाणांनी घालून ती मॅटर चालू आहा. आनी तो म्हाका हाडूंक आयला तेन्ना डॉमिनिकाक सांगता तुका आपूण मर्डर करतलो म्हूण तुजी. डॉमिनिक आमचो इनासियो परेरा ताका सेंटा सांगता तो क्रूजचो शूट करतलो सरपंच. म्हणून आपूण आपल्या कडेन कट्टा म्हणपाक लागलो. ताका आय वूड हॅव ताणें म्हाका शर्ट धरलो म्हणून उरलो नाल्यार तो पळो म्हणून सुटलो नाल्यार वी वूड ऑल्सो हे करपाक जातालें म्हाका. बट आय प्रोटेक्टेड माय सेल्फ. हांवें बरो ताका हे केलो तसो हांव ताका इजी ओगी रावंक ना. पूण यू शूड शो असले भिवून जर आमी फाटीं जाल्यार गेले. आमी गोंयकार कित्याक उरले काय म्हणून कुडणेकाराचो जागो तो तिगाडीचेर कसो पावलो तेच आमकां कळना पयलीं. कोणाचो जागो कोणाचो कोण कमी कितें कशीं नांवार आतां आपले जागे चडोवपाक लागले. आतां आनी पळय भाव ताजो मर्डर खंय वी आर इन्व्हेस्टिगेटींग मर्डर करून खंय तो नाच जाल्यार कन्विक्ट जातकूच अशें चालू आहा म्हणून वी डोंट नो. तो सांगता आतां आमकां आपलो खंय भाव मर्डर जावन कन्विक्ट जावन नाच तसो आपूण नाच जातलो मर्डर करून म्हणून हे कितें कन्विक्ट जाला आनी कन्विक्ट जाला आनी काय हे कितें. आतां वी आर इन्व्हेस्टिगेटींग आनी ते खंयचे एम्ब्युलन्सी ते काडटा आमी आतां तेजे करचें पडटलें न्ही नाल्यार कशें जातलें. अशें जर तुमी ओगीच रस्त्यार आशिल्ले आमकां हें करपाक लागल्यार वी वील नॉट हियर न्ही. सो कितलो म्हणसर जागो भरला ताणें कितलो ताणें भरपूर भरला. एक म्हाका दिसता 3-4 हजार स्क्वेअर मिटर 3-4 हजार स्क्वेअर मिटर म्हणजे ते मँग्रोज आशिल्ले. मँग्रोज कट केले. सॉल्ट पॅन भरला. सॉल्ट दॅट इज बीन नोटेड बाय द हायकोर्ट. सगळे हायकोर्ट ऑर्डरीन आहा तुमकां. फायनल ऑर्डर कितें आसा तातूंत म्हटला फायनल ऑर्डरीन म्हणल्यार ताका दोगांकूय पार्टी कर आनी टास्क फोर्साक ते चॅक कर म्हणून सांगला. आनी चॅक करतकूच ताका एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन फायन ते तो म्हाका सांगतालो आपल्याक 3 कोटी फायन येतलो आपूण खंयच्यान भर. हांवें म्हणलें कोणें कट करत तुका भर सांगलेलें. हांवें तुका भर सांगूं ना तूं काड म्हणलें तें. तूं कशें काडपा आतां आमच्या पोटार तूं येता हांव कसले पोटार येले. तूं जर मँग्रोज भरतले आनी ताणें सगळे भाड्याक दिल्या तो दास म्हणटा ते कोण जनरेटर आहा पळय ताजे ते लायनीन थंय आपया वचनी. आनी अर्दो ताणें गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचो जागो खाला थंय. थंय गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया ताणें तो एक्वायर केला न्ही अटल सेतू ताजे थंयच्यान ताणें रस्तो केला तयार आतां. आतां भितर सकयलो रस्तो नाशिल्लो वयलोच आशिल्लो हेणें सगळो सकयलो रस्तो भरून केला. आनी अशें चलता. कोर्टान आतां जेन्ना कोर्टान आसतना आज ऑर्डर पास केल्या आसतना गट्स पळय ताजे. सो दीस इज नॉट अ फायनल ऑर्डर जी पास केल्ली ना ताका आतां एड कर सांगल्या तांकां टेस्ट कर ते टास्क फोर्साक चॅक कर सांगला ते मॅनग्रोव्ज कितें ते करतले. टास्क फोर्स इज ऑफ वॉट टीसीपी सगळ्या जाणांक मेळून एक टास्क फोर्स केला. कोर्टान एक टास्क कोर्टान केला आमी करूंक ना. आतां हे आनी एमायकस कोर्टूच चलयता. एमायकस इज नायजल कोस्तापरे तो एमायकस आहा. पयलीं म्हणजे आतां तूं ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर पुलीस कंप्लेन फायल करतलो न्ही सगळे घालून आनी तांकां कोर्ट केस बीन दिवन सगळे घालून मेडिकलाक ते दाखोवचें पडटलें न्ही. आनी हांव लोकांकूय सांगता भिवूंक जायना अशें तुमी करूंक जायना नाल्यार ते भीत जाल्यार ते फाल्यांच्यान कोण हें करचो ना. अशें जर आमचे मॅनग्रोव्ज गिव्ज अस ऑक्सिजन आनी अशें जर भरपाक लागले आनी अशें जर कोणूच फुडें येना जाल्यार कितें जातलें. आनी हे भायले जर आमकां येवन अशें करपाक लागले आनी कोण प्रोटेक्टर्स आनी असले कोण गुंडा येवन हें करपाक कितें उरलें आमचें. एमएलएचो हात आसा 100%. ताणें पयलीं सांगला की हांवें येवन थंय इंटरफियर करचें न्ही म्हणून. एमएलए हॅज सेड इट इज ऑन रेकॉर्ड ऑन ऑल द चॅनल्स. आर यू गोइंग टू मेन्शन हिज नेम इन युअर पुलीस. आय विल मेन्शन इट बिकॉज ही हॅज सेड इट. आपल्याक सपोर्ट आहा म्हणटा तो ताणें म्हणला. आतां आसा काय ना तो ताका विचारपा जाय म्हाका खबर ना. स्टेटमेंटान नांव घेतलो तुवें हांगातलो कित्याक घेवचो ना. ही हॅज सेड इट न्हू. सो फायनली तुका अटॅक करून मागीर तो पळो थंयच्यान पळो स्कूटर घेवन पळो. स्कूटर घेवन पळो आनी बाकी तुजे सगळ्या लोकांनी पळयले 100 लोक वताले पळय तातूंत थंय पळयला. आतां कोणा कडेन आहा म्हाका कळना. म्हाका चान्स ना. म्हाका तितलोच फुडलो तितलो व्हिडिओ मेळा ताजो जितलो गाडयेचो आसा डॅश कॅमाचो तितलो. बाकीचो म्हजे कडेन कांय ना ताजो. तुजे डॅश कॅम कोणें काडपाक आयलो तो ताका मारपाक आयलो तो बावडो पळो प्रेसवालो पळो. तो गोंयांत सोडून वता म्हणपाक लागलो आपूण. गोंया सोडून हय ओके बिलो आसतलो. हय बिलो तो. सो आय डोंट वॉन्ट टू टेक हिज नेम बिकॉज तो बिलो. पण डॉमिनिक वॉज देयर. डॉमिनिक इज माय विटनेस. ताका सांगलें ताणें शूट बीट करता तूं मदीं पडलो काम. पूण तितल्या हारी मागीर तो डॉमिनिक स्कूटर मदीं घातली म्हणून म्हाका ताणें सोडलो. सो आतां वॉट दीस केस अंडर वीच सेक्शन दीस केस वील गो. All sections, whatever is there in the court also matter is there when it will become here. And High Court, I will mention it before the High Court. These it are is also the contempt. आता कंटेमान ताका जेन्ना सांगला कंटेमान तुका हे करता then it becomes a serious offense now. आणि तुवें अशें मारपा येना जेन्ना मॅटर इज गोइंग ऑन इन हाय कोर्ट एज फास्ट एनफ. तेका फर्स्ट कंटेम्प्ट जातलो की ताणें ते बोल्ला. क्रिमिनल कंटेम्प्ट हाय कोर्ट विल टेक. I will press for criminal contempt on him
because he has when the matter is going on in High Court, when the matter was sub judice at that part, he could not have done that. सो ह्या आतां इज अ पार्ट ऑफ एंटायर जे भरप चालू आसा तेजो पार्ट आशिल्लो हो आनी थंय भरप चालू आसा हय, sort चालू आशिल्ले. बाकीचे लोक आसा तितून इन्वॉल्व काय हो एकटोच वो आसा आनी दोग जाण कोण तरी आसताले, म्हाका खबर, हांव वळखना तांकां दोग. सो हे जो आतां गजाली आसा त्यो कोणे पळोवपाच्यो आसता आयडियली कोण पळयना न्ही म्हणून आमकां घालचें पडटा. हे 15-15 दिसान एसडीएमान रिपोर्ट दिवपाक जाय, तोय दिना. प्रत्येक एसडीएमान गोंय फावंडेशनाची ऑर्डर आहा 2000 की तांणी दिवंक जाय म्हणून, ते दिना ते दिना. 15 तूं विचारलेले एसडीएमाक आतां हांव घालतलो न्ही ते सगळे, आतां सगळे करतलो न्ही. फर्स्ट टायम मी केस 2018 घातलेली दिसता तेन्ना कितले भरलेले तेन्ना थोडेच आशिल्ले थंय रायबंदर. इट इज ऑन 4 प्लेसीस. वन मोजांबीक दी पिकॅन, मोजांबीक दी ग्रान, मुर्डा पंचायत, मुर्डा आनी रेनोवाडी ऑफ मेर्शे पंचायत. हा सो ताणी हें केला. सो तितले हांगा आशिल्ले. बिटवीन आतां आनी एकट्यान कोणे तरी म्हाका पिलेनकर म्हणटा ताणें घातला ताजेर थंय पेडगे आनी एक PI ते भरला ताजेर. आमी चालू आतां सगळे आनी 2-3 जाणांचेर आत्तां चालू आहा थंय पयल्या. सो तूं आतां यू हॅव फायल्ड अ केस बिकॉज ऑफ युअर सोशल आमी न्ही, वी हॅव 9 पीपल हॅव फायल्ड. ओके ऑल थंयचे कुशिकचे मेर्शेचे सांद्रेचे लोकांनी मेळून आमी फायल केल्या. आय हॅव हे आनी इट इज गोईंग खंयच्या वर्सा फायल केल्ली 2018. 2018 कोविडा पयलींची गजाल. PIL 39 2018 फायल केल्ली. सो जवळजवळ 8 वर्सांनी तातूंत हायकोर्टान सुंदर ऑर्डर मारले, सगळे हे बीन घातले आनी सगळे बरयला आनी हे केला आनी वयले प्लॅनिंग बिनिंग सगळे टास्क फोर्सा कडेन आहा. तूं भरता जाल्यार सुद्दां कळटा तांकां आतां. तरी आतां ते आमकां नोटिसा काडून दाखोवचें पडटा न्ही तांच्या. आनी फुडली डेट केन्ना आसा फुडली 8 जुनाक. 8 जुना तेन्ना हे येतले आनी तेका प्रेजेंट जावचो पडटलो. ताका प्रेझेंट ताका एड कर सांगले पार्टीज आनी हांव सगळे घालतलो न्ही आतां ताणें अशें केलां म्हणून आनी अशें चालू आहा म्हणून. सो आयडियल सिच्युएशनान आतां कितें जावपाक जाय आज रातचें कितें जावपाक जाय. यू हॅव टू फायल द पुलीस आय कंप्लेंट. वील फायल अ पुलीस आनी मेडिकलाक वतलो पुलीस. पणजे हांव गेल्लो आतां, तो म्हणपालो ओल्ड गोवा पडटा. सो हांवें ताका 112 कॉल केलो आनी सांगलें तांकां आनी हें करून हांव घालतलो आतां. सगळे घालपाक जाय न्ही ते हायकोर्टाचे केन्ना जालें कितें सगळें घालचें पडटा. सो कोर्टान जेन्ना केस आसता तेन्ना इट बिकम्स मोर सिरियस ना ताजेर जेन्ना हांवें ते मेन्शन केलें आनी कोर्टान सिरियसली म्हजें नांव बीन घालून सगळें घालून ती दोनपारां दवरले. एजीक सांगला दोनपारां फायंड आवट कर म्हणून. फायंड आवट करून दितूकूच तूं मागीर असलें करता जाल्यार इट इज व्हेरी सिरियस ऑफेन्स. यू मायट गो इन जेल. ही मायट न्ही, ताका मागीर बेलूय मेळची ना अशें करत जाल्यार ताणें. क्रिमिनल वी वील फायल फॉर अ क्रिमिनल हें कंटेम आनी सिवील कंटेम अशें मारूंक आयला म्हणून. ओके नाव यू हॅव टू गो टू ओल्ड गोवा. सो वाचो लास्ट विचारता बिफोर वी वायंड अप की हे जेन्ना आमी नोटीस करता फॉर एक्झाम्पल आमचे खंयच्याय गांवांतल्या लोकांनी जर कोणें नोटीस केलें की आमचे सॉल्ट आतां पळय पॅन कितले भरले 150 लोक पळयताले, कोण आयलो दोमनीक सोडून. हें आमचें जालां न्ही. कोणूच हे हय करना. म्हजे कडेन आशिल्लें पूण म्हाका थंय वचपाक मेळना. हांव भायर ताणें म्हाका ह्याचेर धरलो नाल्यार हांवें फुडें हें म्हजे कडेन आसा प्रोटेक्शन. हांव मातसो गाफील रावलो आज इतलो. तरी हांवें म्हजे हितून ताका हें केलो पण आय प्रोटेक्टेड माय सेल्फ. पूण हांव त्या लोकांक सांगता की तुमचेर जर असो जाल्यार तुमी कशें प्रोटेक्ट करतले. नाल्यार म्हाका गव्हर्मेंटान दिला ते सुद्दां हायकोर्टान. इज दीस फॉर द फर्स्ट टायम. म्हाका दिसता हाजे पयलीं मोर्चा जाला बिग अटॅक. पूण कितें आसा 200 लोक येतून पण अशें दीस वे इट वॉज नॉट अटॅक्ट म्हणजे असो चॉपर बिपर घेवन. फिजिकली अटॅक केन्ना जावना. थ्रेटनिंग कायंड ऑफ जाला. दीस वॉज अ फिजिकल एंड इट वॉज विथ हे बीन सगळें आशिल्लें न्ही ताचे कडेन. Okay, thank you very much. Before we'll just wind up, I know he's in a utter hurry and thank you very much. काशीनाथ शेटे अटॅक कित्याक जालो हो प्रश्न घेवन आमी व्हेरी शॉर्ट इंटरव्यू तुमच्या मुखार हाडली. पळयत रावात गोवा न्यूज.